हांव विनय गांवकर पिरोळ कॉन्स्टिट्युएन्सीतलो एक कार्यकर्तो। आम्ही पहिलीपासून हांगासर कामाक म्हणजे कार्य करीत येयल्ले आसा। अचानक आमकां पयर रमेश तवडकर सरान आमगेर एक विजीट मारली आनी म्हणपाक तुमी तुमच्या हांगासर सगळ्या पंचायतींनी एक एक घर सिलेक्ट करा, आमी श्रमदानांतसून बांदुया, आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन केल्ली आसा अशी सांगतकूच ती आमकां संकल्पना आवडली आनी आमी सगळ्यांनी हांगासरल्या सगळ्या 7 पंचायतींची मेळून आमी एक बैठक घेतली आणि थंयसरल्यान आमी एक प्रत्येक पंचायतीचे एक एक घर असे सिलेक्ट केले। हांगासर रमाकांत आनी नामदेव यांचे घर सध्या हांगासर वेलिंग गांवांत चालू आसा। ही आता सेकंड फेजीन चालू आसा। फर्स्ट फेज पयली सगळे आमी बुन्यान केल्ली, हांगासर सर बी फातर लावपाक गेल्लो आनी आयज ही सेकंड फेज प्लिंट एरिया पर्यंत बांदपाचे काम चालू आसा। आयज काणकोणच्यान 4 टिमी येयल्ले आसा, भोमा, खानोळ्या, वेलगां आनी हांगासर केरी इतले कडेन आयज काम चालू आसा आनी आतां आमी फावंडेशन स्टोन सावेऱ्या घालपाक वचपाचें आसा। ही संकल्पना खरी म्हाका कित्याक आवडली, एक म्हणजे पैसा फेको तमाशा देखो हांगासर आसना, प्रत्येकाचो सहभाग इम्पॉर्टंट आसा। प्रत्येक लोक जो सहभाग दिता त्या सहभागाक इम्पॉर्टंट आसा आनी त्या सहभागांतसून हांगासर हे सगळें कार्य चलता। आनी हे सहभाग घेवपी हितून जे कार्यकर्ते आसा ते कसलेच आमच्या पदाची आपले पद सायडीक काडून दवरले आसा। हांगा नगरसेवक आसा, सरपंच आसा, पंच आसा, त्या शिवाय डॉक्टर आसा, नर्सीस आसा, मागीर प्रायमरी टीचर आसा, असे सगळे आपापले बऱ्या बऱ्या कामाचेर काम करपी मनीस अशें आयतार आयज सुशेगाद गरमीचे दीस खंयचो वचून सुशेगाद थंड हवेन रावन उदक बिदक न्हावयता आसले, पूण हांगासर सगळ्यांनी हांगासर काम केलां। आनी काल जी रॅली जाली हांगासर काणकोण, आमी काल प्रत्यक्ष ती रॅली पळोवपाक लागून गेले, इतले भारावून गेले आनी आमी हांगासर सगळ्या लोकांक मोटिवेट करपाक सोदता। आमचे कडेन फिजिकली काम हांव पर्सनली सांगचें म्हणल्यार आमचे कडेन फिजिकली काम जायना, पूण जे कितें मॅनेजींग कितें करपाचें आसा, हांगा चल थंय चल, हांगासरल्यान हांगा तें कितें आसा तें तरी आमी करूंक शकता। खारीचो वांटो आसा पळय तो आमी दिवपाक शकता आनी प्रत्येकान हितून इनवॉल्व जावचें। आनी बऱ्या जाणांचे आतां फोन येता आमकां, बरे इंजिनियर डॉक्टराचे फोन येता, आमकांय बी तितून इनवॉल्व करून घेया म्हणून। आनी हें काम अशेंच फुडें वचपाक जाय। फर्स्ट फेजीस 7 बांदल्या आनी सेकंड फेजीन आमकां सरान प्रॉमीस केला की दुसरी आनीक घरां घेवया म्हणून। आमी सराक खूब आयुश्य आवडटा आनी ही स्कीम अशीच चालू उरची आनी ऑल ओवर गोवा तेची देशभरान तेची चर्चा जावची। देव बरें करूं।